नेवासाची उनोनीत पोरबी तुमकां. म्हजें नांव बेन्स्विन फेर्नांदीस. हांव इगोजी फाटल्यानूच रावतां. इगोजीच्या पादिकारा गेल्यार जोंदलांतल्यान म्हगेलें आख्खें गोठ पडजोडीत जाता. सद्यार हांव एक बोटीर काम करतां. आनी ह्या माचेर येवपाक म्हाका खूब उमेद जाता. उमेद येयल्या म्हाका, कित्याक हांव एक सिंगल, रेडी टू मिंगल ऑर डबल. कोणूय चोडू नोदरे गेलो जाल्यार सायडीन येवन मेळचें. आनी सोंपयता म्हजी 2 उतरां. आनी म्हज्या नांवान आनी म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान चेडवाक वा चेडवाचे माय पाय हांव मोतीन गेला जाल्यार आदीस फुडें देव बरें करूं.